सालिगांव जाल्ले म्हाजें घर कार्यावळीत मुख्यमंत्र्यान सालिगांवचो आमदार केदार नायकाक GTDCचो अध्यक्ष म्हणून घोशीत केलो। सालिगांवची हुमकळीत पडिल्लीं कामां बेगीन जाग्यार घालतलो अशें केदार नायकान सांगलें। नोटिफिकेशनाचो चार्ज घेतलो बरी गजाल तुमच्या मतदारसंघात येता त्याच दिसा अनाउन्स करपा खातीर GTDCचो चेअरमॅन म्हणून ताची नियुक्ती जाल्ली आसा। हांव ताका बुके दिवन सरकाराच्या वतीन ताचें अभिनंदन करता। चेअरमॅनशीप आसा ती आमचे सगळे कार्यकर्ते कितल्या फावटी सांगताले की आमी चीफ मिनिस्टरा कडसून मेळुया, आमी सदानंद भाई कडसून मेळुया, आमी दामू नायक भाई कडसून मेळुया, पण आमी एकूच सांगलेलें तांकां की एकूच हांव तुमकां सांगता की चीफ मिनिस्टर आनी म्हज्या पार्टी लिडरशिपीचेर तुमी विश्वास दवरा, ते आमकां न्याय दितले। जे आमकां हे दिवपाक जाय, चेअरमॅनशीप दिवपाक जाय तेच दितले। आमी मागुया नाका, पूण म्हाका दिसता तुमकां सगळ्यांक आयज हांव कितें सांगता तें पटलां आसतलें। आनी आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान आपल्या तोंडान हें ऑलरेडी उल्लेख केलेलो आसा आनी म्हणजे तुमकां डिक्लेअर केलेलें आसा की GTDC चेअरमॅनशीप म्हाजी न्ही, खाली GTDC चेअरमॅनशीप सगळ्यांची तुमची आसा। आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक आतां एक मॅक्झिमम आमच्या टुरिजम लायनीक पडटा तो मॅक्झिमम आमकां जो आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक फायदो ह्या मार्फत जातलो GTDC चेअरमॅनच्या मार्फत, तो आमी सगळो आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक हाडया आनी इतलें सांगता, तुमचो सगळ्यांचो आशिर्वाद घेता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू। कितलींशींच वर्सां जालीं, कितलींशींच सरकारां आयलीं आनी गेलीं, बेकायदेशीर घरांचो प्रश्न सुटावो जालो ना। न्यायालयांत कितल्योश्योच केसी न्याया बगर हुमकळत पडल्यात। आतां मुख्यमंत्र्यान म्हाजें घर येवजणे अंतर्गत गरजेची पावलां उबारल्यात अशें म्हणत पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेन CMचे उपकार मानले। म्हजी घर येवजण पयले सुवातेर ज्या तरेन जनसागर भरून आयला तातूंत कळटा की कितल्या लोकांची परवरी भितर पेरादीफ्रांत साल्वादोर आनी सुकूर ही कळ आशिल्ली की केन्ना आपल्या जाग्यार पडटले काय म्हणून। कोणाचे 1972च्या पयलींचे घर रेग्युलरायज ना। खूब जाणांचे परवरच्या वाठारांत तिनूय पंचायतीन कोमुदादीचे प्रॉब्लेम आसा, कोणाचे एन्क्रोचमेंट आसा, कोणाचे रेग्युलरायजेशन आसा। खूब जाणांचे हातून प्रायव्हेट लँडान आमचे सरत मेळुना। असे विविध विषय इन्क्लुडिंग रेग्युलरेशन ऑफ इलिगल स्ट्रक्चर हे वारंवार चालू आसा। आमी जेन्ना हे विचार घाले मुख्यमंत्र्यान त्या काळखांतल्यान उजवाड कसो आसा ती मार्ग काडलो। काळखांतल्यान चलप नाल्यार उजवाडान चलप खूब सोंपें। काळखांतल्यान भायर सरप आनी लोकांक उजवाड टाकप आपल्या बरोबर हे खूब महत्वाची गोष्ट आनी ती म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान आपल्या नेतृत्वान दाखयल्ली आसा। हालींच इस्प भायर पावस पडिल्ल्यान शेतकारांक भोव लुकसाण सोंसचें पडलां। मुख्यमंत्र्यान शेतकारांक लुकसाण भरपाई जाहीर केल्या। शेतकारांक तातूंतल्यान नक्कीच थाकाय मेळटली, राज्यसभा वांगडी सदानंद शेट तानावडेन सांगले। पण आज ज्या तरेन माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यानी म्हजें घर योजना, कारण बऱ्याच जण क्रिटिसिजम करतात म्हजी की म्हज्या म्हणटात, अरे म्हजें म्हणल्यार कोंकणीन आनी म्हजें म्हणल्यार मराठीन हें कळपाक जाय। पण बऱ्याच जाणांक न करता क्रिटिसिजम कशें करपाक जाय हें सदोदीत दिसता। आनी त्यामुळे तांकां दिसता की सर्वसामान्य मनीस जो आसा ह्या मनशाक ताचो फायदो मेळपाक जाय म्हणून काडिल्ली स्कीम आसा। आनी आज पळयतात की तांच्यांनी ठरयलें की गोंयच्या सगळ्या कानाकोपऱ्यान आपण वचूंक जाय। काल 5 मतदारसंघात दक्षिणे भितर गेले, आज 4 मतदारसंघात उत्तरेक आसात आनी जाल्यार 3 तारीख पर्यंत गोंयच्या सगळ्या 40 मतदारसंघा भितर तांच्यांनी ठरयलें आसा की अर्ज वितरण जो आसा आनी ह्या स्किमीची डिटेल जी आसा ही माहिती हांव स्वता लोकांक दितलो आनी म्हणून ते सगळे फिरत आसात जेणे करून तेंचे मिसमॅनेज जावंक जायना। त्या स्किमीचो फायदो जो आसा तो सामान्य मनशाक मेळपाक जाय हो तांचो क्लियर हेतू आसा। आनी म्हणून आज आमी पळयतात की बरेचदा पावस आमी म्हणटाले की पावस हो केवळ 4 महिने पडटलो, पण ह्या वेळाचेर गेले आमी दिवाळी पर्यंत पळयतात 15 दीस 8-10 दीस जाले कंटिन्यू पावस पडटा। आनी हो पावस पडटकच बरेच जे शेतकरी जे आसात ते चिंतेत आसात। म्हजें भात जे आसा तें हांव अजून कट करूं ना, म्हजें भात अजून म्हज्या घरान येवना आनी त्यामुळे तांकां दिसलें की ह्या गरीब मनशाक ताचो त्रास जावपाक जायना। आनी म्हणून तांच्यांनी काल डिक्लेअर केलें की 4 हेक्टर मॅक्झिमम 4 हेक्टर पर्यंत एका हेक्टराक 40,000 रुपया पर्यंत नुकसान भरपाई जी आसा 1,60,000 रुपया दिवप हें कोण करपाक शकता? हे सबका साथ सबका विकास आम्ही सगळ्यांक बरोबर घेऊन वयता। ही स्कीम म्हणजे रोहन नायकनी सांगले की मुद्दामून आपलो मामू आयला ताकाय विचारले ही स्कीम पर्टिक्युलरली हिंदू आनी क्रिश्चनांक न्ही, मुस्लिमांकूय आसा। तांचे घर 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं जो गोंयांत रावता ज्याच्या कडेन 15 वर्सांची सर्टिफिकेट आसा तेका ह्या घराचो फायदो मेळटलो।
तेका ह्या घराचो फायदो मेळचो, तो कुंडात जागेत रावो, तो गव्हर्मेंट लँडात रावो, तो 20 पॉयंटात रावो, तेका तो मेळपाक जाय. मूळ गोंयकारांकूय मेळटा आनी तेका गेली 40 वर्सां तो गोंयांत रावता. आनी आपलें घरदार सोडून तो जर हांगा आयला आनी 40 वर्सां पयलीं जर तो हांगा रावपाक येयला, हांवें कित्याक म्हटलें 28 फेब्रुवारी 2014 आज 15 वर्सां जाली, म्हणजे तेच्या पयलीं 15 वर्सां 30 वर्सां जावन गेली. बरें, तेणी जर एखादें घर बांदलां जाल्यार तेंय घर कायदेशीर जावपाक जाय. आमी सगळे जाण पळयता आसतना मुद्दाम एक गजाल लक्षांत घेयात, जल्माक येता आसतना कोण कांयच घेवन येवंक ना आनी वयता आसतना कोण कांयच घेवन वयचो ना. तो पुराय आयुश्यांत आपलें एकदांच घर बांदता, तो रीण काडून बांदता, तो वस्ती घाण दवरून बांदता, तो सगळे आपले आसा ना तेचे एकदां विकता आनी घर बांदता. कित्याक? आपली फॅमिली सुशेगाद रावची. आनी तेजें एकूच स्वप्न आसता. कितें स्वप्न आसता? आपूण जें घर बांदना तें म्हणजे फुडल्या पिळयेक पुढचेक ते खंयसरूच आपल्याचेर टांगती तलवार आसचेली, कोर्टांतल्यान केन्ना तरी ऑर्डर येवन ते डेमोलिश जातले हेजो भंय आसचो न्ही. बरोबर आपल्या पंचायतींतल्यान केन्ना तरी नोटीस येतली ते डेमोलिश कर म्हणून हेजो भंय आसचो न्ही. म्हणजे कोणाच्याच भया शिवाय जग पडची. हाच्या खातीर म्हजे घरी योजना आसा.